जो आसलो म्हणल्यार गोंयभरांत कितलेशे प्रोटेस्ट आनी कितलोसो विरोध जो आसलो ह्या प्रोजेक्टातून केल्लो आसलो. आमी पळयताले डबल ट्रॅकिंगाचेर जावं चांदोर एरियेन जावं वेलसांव एरियेन जावं मुरमुगांव हितून प्रत्येक कडेन जर डबल ट्रॅकिंग आसा तेजो विरोध केलो. तशेंच आमच्या भागान नेवरा पासून आमी एक स्टेशन हाडपाक सोदताले तेजोय आमी विरोध केल्लो. पण कालचो जो ट्वीट आसा तितून अशें दिसून येयलें, 2 दीस पयलींचो ट्विटान अशें दिसून येयलें की हो जो सरकार आसा, जे सरकार प्रत्येक वेळा म्हणटालो की आमकां कोल म्हणल्यार आमी कोलाक सपोर्ट करिना, आमी डॉमेस्टीक ट्रान्सपोर्टेशन जावं डॉमेस्टीक लोकांक हाडपाक व्हरपाक जावं ट्युरिजम बूस्ट करपाक लागून हे डबल ट्रॅकिंग हाडटा. आनी हितून क्लियर कट म्हटल्यार ह्या पोस्टान क्लियर कट ह्या मेन्शन केल्लें आसा की हो जो रेल्वे ट्रॅकिंग डबल ट्रॅकिंग करता ही कोल ट्रान्सपोर्टेशन आयर्न ओर आनी स्टील ट्रान्सपोर्टेशना लागून करता आनी ऑल्सो म्हणटा ते ट्युरिजम इंडस्ट्रीक बूस्ट जातलो. आयज हो सरकार म्हणल्यार जेन्ना मुखेलमंत्र्यान एक एश्युरन्स इन द फ्लोर ऑफ हावस दिल्ली की कोळशाचो जो प्रमाण आसा तो वाडची ना. पण ह्या स्टेटमेंटान म्हणल्यार सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे डबल इंजीन तेंचो आन्सर आनी तेंचें उत्तर जें आसा तें अशें दिसून येता की हो कोळसो जो आसा तो फूल फ्लॅज आमच्या गोंयांत हाडटले. गोंय जें आसा तें सोंपोवन उडोवपाक उरतलें.